मी पळयताले पूण आयकताले महाभारतान की एकूच नरकासूर आशिल्लो। हालीच आमचे विजय सरदेसाई म्हणतात 33 नरकासूर। आता हे खंयचेच नरकासूर सर हेचेर कितें सर प्रतिक्रिया तुमची? आज गोरवां पाडवो हो मातसो उत्सव असो जावनी सगळे गोंयचे जनतेक खबर आसा कोण नरकासूर आनी कोण देवाचे भक्त ते। तेन्ना हांवें ताचेर उलोवन कित्याक विटाळ हाडचो। आयज बरें दिसता जे कोण नरकासूर आसा ते नरकासुरा रातचे जागे जाता आनी दुसरे दीस सकाळच्यान आमचे म्हणजे जे आमी देवाक मानतात श्री कृष्णाक मानतात तांचो सण सुरू जाता। तो आमचो पण सण सुरू जाला आनी आयज गोरवां पाडवो त्या निमतान जी माता आसा गोमाता जिचे पासून जी आवयशी सगळे दिता म्हणजे आमी दोन गोष्टी जितले पयली आसा गोंयांत सगळ्यात भारतान भितर एक नाल्ल आनी दुसरी गाय। कारण जशें माड आपले कांयच भायर उडयना जे सगळे दिता तशीच गायी जी आसा ते आमकां आपले सगळे दिता शेणा पासून म्हणजे पौष्टिक दुधा पासून शेणा पर्यंत जे आसा ते आज गोरवां पाडव्याच्या निमतान आज गोवर्धनी पूजा आसा। सगळे देवांनी सुद्दां गोमातेची पूजा केल्ली आसा। तेन्ना आयच्या दिसाच्या निमतान जे आमचे पारंपारीक जे दायज आसा ते दायज सांबाळपी ह्या सगळे मंडळाक विश करपाक हांव हांगा आयिल्लो आसा। श्री भुमिका देवी सांस्कृतीक मंडळ जे आसा त्या मंडळाचे सगळे वांगड्याचे कौतुक करता आनी आमचे बरोबर आसा जी तारुणकर दयानंद सोपटे म्हजो मित्र सीताराम परब लक्ष्मण आनी बाकी सगळे वांगडी सिद्धेश पेडणेकार सगळ्यांच्या वतीन समेस्त गोंयकारांक आयच्या गोरवांच्या पाडव्याच्या निमतान शुभेच्छा। येस, थँक्यू सर।